आज हांगा आसा आमचे फुडारी बाब सुनील सिंगापूरकर आनी बाब एरल बेरीस. आयची प्रेस कॉन्फरन्स घेवपाचें कारण म्हणल्यार म्हाका दिसता तुमी एक वर्स जर भर जाल्यार आमी सांगताले की गोंयांतल्यान एक लिकर स्कॅम एक्सायज स्कॅम चालू आसा आनी हातूंत सरकाराचो हिस्सो आसल्या शिवाय हें जावपाक शकना म्हणून खुबसो काळ जालो. म्हाका दिसता मदीं 1-2 म्हयन्याची विश्रांती धरली जाल्यार एवरी मंथ एटलीस्ट 1 or 2 जे ट्रक आसा लिकर व्हरपी गोंयच्यान ते कर्नाटकाच्या सीमेर धरताले. मागीर ते कारवार आसूं किंवा लोंडा आसूं आनी फाटल्या 8-10 दिसां पयलीं महाराष्ट्रान परत सोरो धरलो. आतां 2 आसा इशू. एक आसा अल्कोहोल जे गोंयच्यान तयार जावन गोंयच्या भायर वता कशें हो मुख्य इशू आसा. आनी हे जर जाणून घेतले जाल्यार एक गजाल लक्षात घेवपाक जाय, जे अल्कोहोल गोंयांत तयार जाता, जे डिस्टिलरीज गोंयांत आसा त्या प्रत्येक डिस्टिलरीचेर एक एक्सायज इन्स्पेक्टर एम्प्लॉयड आसता. आनी सामान्य लोकांच्या नॉलेजा खातीर हांव सांगूंक सोदता की हो एक्सायज इन्स्पेक्टर जो ह्या डिस्टिलरींचेर अपॉइंटेड आसता तो जरी एक्सायज डिपार्टमेंटाचो एम्प्लॉई आसा, तो जरी एक्सायज डिपार्टमेंटाचो डिपार्टमेंटांतल्यान ताका जर पगार येता, पूण ताजो जो पगार आसा तो डिस्टिलरी पे करता. डिस्टिलरी पेमेंट गव्हर्मेंटाक करता आनी तो अल्टिमेटली एक्सायज इन्स्पेक्टराक पेमेंट जाता. आतां इटायल अल्कोहोल जे आसा, जे बेज आसता अल्कोहोल तयार करपाचे, ते अल्कोहोल जेन्ना भायल्यान येता, गोंयांत मॅन्युफॅक्चर जायना ते भायल्यान येता, ते एक्सायज डिपार्टमेंटाच्या बॉन्डा अंडर येता. ते डिपार्टमेंट स्टोर करून दवरता डिस्टिलरीन आनी इट इज अंडर बॉन्ड. सो तातलो जर 1 लिटर सुद्दां जर इथाल अल्कोहोल बेज अल्कोहोल जर काडपाचें आसत जाल्यार एक्सायज इन्स्पेक्टर जो त्या डिस्टिलरी भितर अपॉइंटेड आसता ताच्या परमिशना शिवाय, ताच्या परवानगी शिवाय ते भायर सरना. अशें आसतना गोंयांत इलिसीट लिकर जाता कशें डिस्टिल आनी मॅन्युफॅक्चर हो मोठो प्रश्न आसा. आनी सरकाराक हाचे कांयच खबर ना. अशें कशें जावपाक शकता? म्हाका दिसता फाटल्या लोकसभा इलेक्शनाच्या वेळार आमी आनी एक स्कॅम हाडिल्ले आनी ते म्हणजे खोतीगांव वायल्ड लायफ सँच्युरीन लायसन्सीस आमी दाखयल्ल्यो, एक्सायज लायसन्स इश्यू जाल्ली आसा ती दाखयल्ली, ते जागे दाखयल्ले. थंय दुकानां फक्त खूब कशी आशिल्ली, शॉप आशिल्ले भितर पूण सोरो कांय नाशिल्लो, पूण ते एक्सायज त्या शॉपांचेर लाखोंची उलाढाल जाल्ली. सो आमकां तेन्ना दिशिल्लें की कदाचित थंयचे जी जनावरां आसा ते बी सोरो पिता काय म्हणून, काय अख्खो गांवूच बेबदो काय म्हणून. तेन्ना आमकां कळ्ळें की त्या गांवांत कोणूच सोरो पिना. तेन्ना हो इतलो सेल कित्याक जाता? आनी मागीर आमकां कळ्ळें की थंयच्यो ज्यो पायवाटो आसा, थंयच्यो ज्यो तांबडे मातयेचे रस्ते आसा ते कर्नाटकान वता आनी थंयच्यान व्हडल्या प्रमाणान लिकर जे आसा ते पर्टिक्युलरली फ्यू डिस्टिलरीज ज्यो काणकोणा सारक्या जाग्यान आसा, कुंकळे सारक्या जाग्यान आसा थंयच्यान वता म्हणून. आमकां म्हायती मेळ्ळ्या की आज एका ट्रका फाटल्यान म्हणजे एका पिकअपी फाटल्यान 25,000 ते 2.5 लाख सुमार ब्राइब्स दिल्यो वता फॉर गेटिंग दॅट ट्रक आउट ऑफ द बॉर्डर्स ऑफ गोवा. आनी ते पयशे ट्रान्सपोर्ट डिपार्टमेंट, पुलीस डिपार्टमेंट आनी एक्सायज डिपार्टमेंट हे धरून खंय तरी वयरूय वता म्हणून आयकलां. आतां ते खंय वयर वता ते आमकां खबर ना. म्हाका दिसता एक्सायज डिपार्टमेंटाचो मिनिस्टर आमचो ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर आसा हू ऑल्सो होल्ड्स एक्सायज पोर्टफोलिओ, ताणें हाजेर भितर इन्क्वायरी करची पडटली की हे इतल्या व्हडल्या प्रमाणात लिकर कशें गोंयांत मॅन्युफॅक्चर जावन भायर वता आनी हातूंत भितर खंयच्या एक्सायज डिपार्टमेंटाचे ऑफिसर्स गुंतल्यात आनी हे लिकर स्कॅम ते रायट एट द नीप ऑफ द बर्ड म्हणटा तशें आमी म्हणटा. सुरवातेक ज्या जाग्यार मॅन्युफॅक्चर जाता थंयच कित्याक धरले वचना? गोवा बॉर्डर, गोवा पुलीस डिपार्टमेंटाच्या बॉर्डरीचेर व्हेकल्स चॅक जाता. प्रत्येक ट्युरिस्टाच्यो गाडयो तुमी चॅक करता आमी पळयल्या. आनी कशे तरेन पयशे कलेक्शन जाता हे आमी जेन्ना लास्ट टायम पोळ्या चॅक नाक्याचेर आमी एक स्टिंग ऑपरेशन केल्लें तेन्ना तुमी पळयल्ले लाखोनी ते पयशे आशिल्ले आनी ते मेळिल्ले. आनी एक्सायज डिपार्टमेंटाची एक गाडी त्याच वेळार थंयच्यान झपाझप पळोवन गेल्ली आनी तांचे ते कॅश बॉक्सूय नाशिल्ले आनी स्टाफूय नाशिल्लो आमी पळयलो. तर त्या गोष्टीचेर सरकारान अजून कांय एक्शन घेतली ना आनी कोणाकय सस्पेंड ना, कोणाक इन्क्वायरी केली ना. पण आमी 8 दिसा पयले एक अल्कोहोल धरलें म्हणून समजता आमकां आयकूंक आयलें. दॅट वॉज बाय वन सब इन्स्पेक्टर देव राऊत.
आता नॉर्मल कोर्सान देव रावतान जर सोरो दवरलो जाल्यार ताका ताजो सत्कार जावपाक जाय, पण ताका ट्रान्सफर केलो आनी ट्रान्सफर खंय केलो एक्सायज डिपार्टमेंटाच्या आनी एका चॅकपोस्टार पत्रादेवीच. सो देव रावत इज अ पर्सन हू शुड बी गिवन एक्कोलेट्स, ताजो सत्कार करूंक जाय काय ताका पनिशमेंट करूंक जाय हो मोठो प्रश्न आसा. आता सरकार म्हणटा की ना ना त्या गोष्टीक लागून ताका ट्रान्सफर करू ना. 45 लॅक्साचे सोरो महाराष्ट्र चॅकपोस्टाचेर दवरलो जो कांय डिस्टन्स अंतराचेर आसा गोवा चॅकपोस्टा कडल्यान, ताका लागून ताचे लॅप्सीस जाले म्हणून तो सोरो दवरलो, तो ताका ट्रान्सफर केलो म्हणटा. जाल्यार पयली गजाल, ज्या डिस्टिलरींतल्यान हो सोरो भायर सरलो थंयच्यान भायर सरलो कसो हो मोठो प्रश्न आसा. ती डिस्टिलरी तो ट्रक जो धरलो ताजो मोमेंट जो आसा खंयच्या डिस्टिलरींतल्यान सुरू जालो आनी खंय पर्यंत पावलो हे कळपा सारखे आमचो सरकार म्हणजे हे न कळपा सारखे आमचो सरकार अनाडी आसा. हे खंयच्या गोंयकारांक पडटा की आमचो सरकार अनाडी आनी तांकां हें कळना की तो पिकअप खंयच्यान भायर सरलो, खंयच्या डिस्टिलरींतल्यान भायर सरलो आनी त्या बॉर्डर चॅकपोस्ट पर्यंत पावलो कसो. सीसीटीव्ही चेक केल्यार हें कळटा, ताजो सोर्स कळटा, ताजो जो एक्सायज इन्स्पेक्टर कोण आसा ताजी इन्वॉल्ड आसा तो कळटा. पण ह्या अजून पर्यंत तुम्ही आयकला की गोंयान एक तरी एक्सायज इन्स्पेक्टर सस्पेंड जाला म्हणून, किंवा एक तरी एक्सायज इन्स्पेक्टर एका डिस्टिलरीच्या इरेग्युलरिटीज मेळ्ळ्या म्हणून ट्रान्सफर जाला म्हणून. या प्रश्नाचे उत्तर ना आसा. आणि कारण आज सरकार खंय तरी हातूंत इन्वॉल्ड आसा काय हो मोठो प्रश्न आसा. तर गोंयान इलिसीट लिकर ना म्हणपी चीफ मिनिस्टर आज आमकां उत्तर दिवपाक शकता काय की हो सोरो दर म्हयन्याक लाखांनी रुपयांचो सोरो धरता कसो जर गोंयान इलिसीट लिकर जायना जाल्यार. ताजो सोर्स खंयचो. गोंयान मोजक्योच डिस्टिलरीज आसा आनी त्यो मोजक्योच डिस्टिलरीज ते डिस्टील करपाक शकता, अदरवायज इट इज बीइंग डिस्टिल्ड इन सम इलिगल प्लेसीस. हें सरकाराक कळना, एक्सायज डिपार्टमेंटाक कळना की एक्सायज डिपार्टमेंट हातूंत भितर गुंतला हे हातल्यान दिसून येता. जो सोरो हांगा डिस्टील जाता तो प्रोबेबली हानिकारकूय आसूं शकता, तो डुप्लिकेटूय आसूं शकता आनी तो गोंयच्या मार्केटान पावून गोंयच्या ट्युरिस्टांक, गोंयच्या लोकांकूय ताजे हार्म जावपाक शकता. हाजेर सरकारान विचार केला काय ना हो मोठो प्रश्न आसा. दुसरी एक गजाल आसा की गोंयान जे बारीक बारीक रिटेल शॉप आशिल्ले जे सोरो विकताले, जो सोरो रिटेल सोरो विकताले, आज गोंयकारांची शॉपां बंद जावन आज तुम्ही पळयला की हरियाणा किंवा आनी खंयच्या गांवच्या लोकांची व्हडली व्हडली लिकर स्टोर्स गोंयान जाल्या. पळयला आसतले तुम्ही फ्रॉम काणकोण टू पत्रादेवी टू मोले, बारीक बारीक जे गोंयकार ह्या धंद्याचेर डिपेंड आशिल्ले तांचो धंदो बंद जायत पडला आनी खंय तरी तांचे धंदे आज टेक ओव्हर केल्या ह्या लोकांनी. प्रश्न हो आसा की जेन्ना 25 वर्साचे रेजिडेंस रिक्वायर्ड आसा फॉर स्टार्टिंग दिस बिझनेस, इवन इफ यू आर स्टार्टिंग अ बिझनेस अंडर पार्टनरशिप, both the partners have to be of Goan origin with 25 years of residence, जाल्यार हांकां लायसन्सां मेळटा कशी. केन्ना एक्सायज डिपार्टमेंटान हांचेर रेड केल्या आनी फायंड आउट केला की तो विकता तो सोरो बॉन्ड आसा काय, ताजेर एक्सायज डिपार्टमेंट एक्सायज पयशे भरिल्ले आसा काय, रेव्हेन्यूची कितली चोरी जाता. सो जेन्ना गोंयच्यान सोरो इलिगल मार्गान भायर वता ताजेर ड्युटी भरना आनी जेन्ना गोंयान सोरो इलिगल मार्गान येता ताजेरूय ड्युटी पेड नासता. सो रेव्हेन्यू लॉस जे जाता ते वेगळे आसात आनी सरकाराक म्हाका दिसता आतां इमिजिएटली इन्क्वायरी करपाची गरज आसा ह्या गोष्टीचेर की हे रेव्हेन्यू लॉसाक जबाबदार कोण. सरकारांतलोच कोण मनीस आसा. एक्सायज डिपार्टमेंटांतले जे चोरूच कुंपण खाता म्हणटा पळय तशी परिस्थिती आसा काय. कारण विदाउट, एज आय सेड, विदाउट एक्सायज डिपार्टमेंट्स ऑफिशियल बीइंग इन्वॉल्वड इन दिस, नो manufacturing or bottling of alcohol can be done in Goa. आणि हातूंत भितर तो एक्सायज ऑफिसर इन्वॉल्व आसपाकच जाय. आज आमकां कळ्ळें की 2.5 कोटीचो सोरो दवरलो म्हणून येतालो गोंयच्यान हरियाणाच्यान. हांवें त्या वेळार सांगिल्लें की सगळ्यांत स्वस्त सोरो जर आज खंय भारतान आसा जाल्यार हरियाणान आसा. आनी आज अशी परिस्थिती आसा की गोंयचो सोरो महाराष्ट्रा आनी कर्नाटकाच्या पेक्षा सवाय आशिल्ल्या कारणान गोंयान जाल्लो सोरो थंय वता. पण आज हरियाणाच्यान जर गोंयान सोरो येता ताजो सोर्स काडपाक सरकार कमजोर आसा
काय इनकॅपेबल आसा ह्याय प्रश्नाचें उत्तर सरकारान दिवचें पडटलें. तो 2.5 कोटीचो सोरो वतालो कोणा कडेन, ताका जबाबदार कोण हें सरकाराक कळना. ड्रायव्हराक खंय तरी एड्रेस दिल्लो आसतलो की तो सोरो खंय तरी व्हरून सोडपाचो म्हणून. कितें जालें त्या सोऱ्याचें? तो सोरो खरोच ओरिजिनल आसा आनी तो ओरिजिनल आसा जाल्यार इट इज व्हेरी इजी टू ट्रॅक दॅट बॉटल to the store from where it has come from Haryana. हे सरकाराक कळना, हे एक्साइज डिपार्टमेंटाक कळना. कारण if duty is paid in Haryana for that, एक्साइज डिपार्टमेंट सील आसतले ताचेर हरियाणाचे. आणि जर तो थंयच्याय अवैध मार्गान आयला, दॅट मीन्स हरियाणा सरकार जंय भारतीय जनता पार्टीचे सरकार आसा थंयचो कोण तरी गव्हर्नमेंट ऑफिशियल थंयचे सरकारूय हातून इन्वॉल्व आसा काय ना, हो मोठो प्रश्न आसा. टू सम टोटल दिस एक्साइज स्कॅम, गोवा एक्साइज स्कॅम इज मच लार्जर then wherever that what it seems. कोटींनी रुपयांचो सवाय सोरो हरियाणाच्यान गोंयान येता, ड्युटी पेड आनी रेव्हेन्यू लॉस करता, आनी कोटींनी रुपयाची ड्युटी गोंयान पे करनासतना इलिगल मार्गान गोंयच्यान सोरो वता. 50 बाटल्यो जर आमकां म्हायती मेळ्ळा, काय एक्साइज डिपार्टमेंटाच्या मनशांनीच ही म्हायती दिल्या की जर गोंयान 50 बाटल्यो नॉर्मल सोरो म्हणजे एक्साइज पे केलो सोरो जर निर्माण जाता जाल्यार 50 बाटल्यो इलिगल जाता. आणि ते सगळ्यो एक्झॅक्टली एक्साइज डिपार्टमेंटाच्या नाका सकयल्यान वता. नाका सकयल्यान वता म्हणजे तांकां दिसता ते अशें न्ही की तांकां चुकोन वता म्हणून. अँड गोवा एक्साइज डिपार्टमेंट इज टॉप टू बॉटम इन्वॉल्वड इन दिस स्कॅम अँड दिस इज वॉट इज रिक्वायर्ड टू बी इन्व्हेस्टिगेटेड. हांव मागता चीफ मिनिस्टरा कडेन हू इज ऑल्सो होल्डिंग द पोर्टफोलियो ऑफ एक्साइज डिपार्टमेंट की एज अ चीफ मिनिस्टर एज वेल एज द मिनिस्टर इट इज योर रिस्पॉन्सिबिलिटी टू सील this loss of revenue to the exchequer by way of this scam. Besides that, तो जर अल्कोहोल illicit आसा, spurious आसा जाल्यार तातल्यान जिवीत हानी जावपाक शकता, लोकांच्या हेल्थाकूय इफेक्ट जावपाक शकता. आनी त्या खातीर इमिजिएटली सरकारान हाजेर ऑफेन्स रजिस्टर करपाक जाय. आनी जो ट्रान्सफर इज नॉट द सोल्युशन. इनफॅक्ट जाणे हो सोरो धरलो, ज्या मनशान हो सोरो धरलो प्रॉबब्ली ताका पनिशमेंट दिला आसतलें की ताका खबर नासतलें की खंयच्या व्हडल्या मनशाचो तो सोरो आसा म्हणून. ही माहिती आमकां एक्साइज डिपार्टमेंटाच्या चेकपोस्टा वयल्यानच कळ्ळा की सोरो धरल्या उपरांत थंय फोन घडघडले म्हणून की आरे तो ट्रक सोड. पण बाय देन द इश्यू हॅड बिकम पब्लीक. लोक जमिल्ले आनी लोकांकूय ती गजाल कळिल्ली. ताका लागून तो त्या वेळार ट्रक सोडपाक शक्य जालो ना. तो राऊताक जो पीएस तो ऑफिसर आशिल्लो थंय सब इन्स्पेक्टर, ताजे कॉल रेकॉर्ड्स चेक करपाक जाय की ताका कॉल आयले कोणा कडल्यान. डिपार्टमेंटाचे जे थंय फोन आसा ते लोक थंय आशिल्ले तांकां त्या अर्दवरा भितर कॉल कोणा कडल्यान आयले आनी तांणी कोणाक कॉल केले. हे जर एक्साइज डिपार्टमेंट आनी पुलीस डिपार्टमेंट चेक करपाक शकना जाल्यार हाजो अर्थ एकूच समजूंक शकता की आमचो सरकाराचोय ह्या एक्साइज स्कॅमा भितर हात आसा. नाजाल्यार सरकारान सांगचें की आमी इन्क्वायरी करता, वी विल स्टॉप this illegal manufacturing, bottling of alcohol in Goa and illegal import of alcohol from Haryana. And Haryana so the route asa, this Goa Haryana connection is 1 year or 1.5 2 years old. Te bob marta hangache connection thaiche connection म्हणून, but this connection is much more dangerous than any other connection that this government is holding it, as government is playing not just with the revenue loss but also with the lives of the people. तुमचे आणखी कितें प्रश्न आसा? बाब कितल्या कोटींचो स्कॅम आसपाक शकता? सो आमच्या म्हायती प्रमाणे दिसाक तेनाय बॉर्डरींतल्यान मिनिमम 2 ते 3 ट्रक गोंयच्या भायर वता. सो ऑन एन एवरेज 6 ट्रक वता. ना तुवें एक ट्रक धरलो जाल्यार कमीत कमी 25 ते 45 लाखाचो दिसाक वता एक ट्रक. जर दिसाक एक ट्रक 45 लाखाचो वता जाल्यार तूं 4-5 ट्रक सुद्दां धरले जाल्यार 2 ते 3 कोटी दिसाक गोंयच्या भायर वता सोरो इलिगल मार्गान. 2 कोटी इंटू 30 दीस धरले जाल्यार 60 crores आसो बिझनेस पर मंथ आउट ऑफ गोवा वता. ड्युटी नॉट पेड. इयरली जालो कितलो? अबाउट 700-800 कोटीचो स्कॅम वर्साक जालो. नाल्यार डिस्टिलरी खंयच्या रितीन कशे रितीन इतलो अल्कोहॉल येता. सी देर आर लॉट ऑफ टँकर्स विच आर कमिंग ऑफ इथाल अल्कोहॉल इन गोवा विच इज नॉट बॉन्ड पेड. वेर अल्कोहॉल विच इज कमिंग टू गोवा इलिगल मार्गांनी येता आनी हजारो लिटर जे इथाल अल्कोहॉल जे येता जाचो वापर आज स्प्युरियस लिकर किंवा इलिगल लिकर किंवा नॉन ड्युटी पेड लिकर करपाक वता, दॅट इज डेंजरस. कारण म्हाका दिसता हातूंत डीप इन्व्हेस्टिगेशन जावपाक जाय आनी इट हॅज टू बी इन्व्हेस्टिगेटेड बाय एन एजन्सी अदर दॅन एक्साइज डिपार्टमेंट, कारण इट इज समथींग व्हेरी व्हेरी सिरियस एज फार एज गोवा इज कन्सर्न.
अमित बाबा, दिल्लीकूय लिकर स्कॅम म्हणून तुमची पार्टी आशिल्ली तेन्ना बॉल जालो. सो त्या तरेचे इन्व्हेस्टिगेशन तुमकां दिसता पळय, गोंयांत? आम आदमी पार्टीक एक वेगळो कायदो आनी तांकां वेगळो कायदो असो जायना. दिल्ली जो आशिल्लो दॅट वॉज अ पॉलिसी डिसिजन. ते स्प्युरियस लिकर किंवा अशे लिकर धरले मॅन्युफॅक्चरिंग जाले अशें नाशिल्ले. तो विशय आशिल्लो हे की तांणी त्या लेवलाचे हे जावंक एक्झॅक्टली त्या पॉयंटार येता. त्या विशयाचेर सांगपाचो म्हणल्यार थंय जर ईडी इन्व्हेस्टिगेट करपाक शकता जाल्यार हाजेर ईडी कित्याक इन्व्हेस्टिगेट करना? लाखांनी सोरो म्हणजे that means that is money laundering also. It is not excise paid. That means income tax also will not be paid. Why is ED silent? Why is CBI silent on this issue? Why government is not referring the illicit liquor? 2.5 कोटीचो आता लिकर मेळो म्हणटा. 2.5 कोटीचो लिकर ड्युटी पेड गोंयांत दिनाशिल्लो. ताणें सांगलें कस्टमाक वतलो म्हणून. कस्टमाक 750 लिटराच्यो बाटल्यो 750 mlच्यो बाटल्यो वचना 1 लिटराच्यो बाटल्यो अवेलेबल आसता. सो 750 mlच्यो बाटल्यो ताणें सांगलें कस्टमाक जर वताल्यो that means that entire 2.5 crores is illegal money. So why no ED is getting involved? Why no ED is getting involved in investigation of distilleries or excise department where lakhs of rupees of alcohol is caught? आणि गोवा बॉर्डरीर धरना. जो सोरो धरता तो कर्नाटका धरता, महाराष्ट्रा धरता, महाराष्ट्राचे एक्साइज धरता. म्हणजे गोयची एक्साइज डिपार्टमेंट टुरिस्टांकूच हॅरेस करपाक आसा बॉर्डरीचेर. ज्यो गाडयो ओपन करप, तांच्यो बाटल्यो काडप, तांचे कडल्यान पयशे घेवप, हेच करपाचें काम गोवा एक्साइज डिपार्टमेंटाचे. काय ह्यो गाडयो चेक करून ते पळोवपाचें. आमी पळयल्ले पत्रादेवी गाडयो जेन्ना येताल्यो मोल्या जेन्ना आमी गेल्ले पोळ्या चॅकपोस्टार आमी गेल्ले तेन्ना पयलो गाडयो चॅक जायनाशिल्ल्यो. हांव एका ट्रकार बसून आयिल्लो आनी जो पर्यंत हांव ते पयशे दिवन एक्चुअल म्हजे सांगना पर्यंत तुमकां खबर नाशिल्लें त्या वेळार हांव क्लिनर म्हणून. सो म्हजे कडल्यान 500 रुपया त्या वेळार घेतिल्ले त्या पुलीस डिपार्टमेंटाच्या मनशान आनी ट्रॅफिकाच्या मनशान. कारण तो ओव्हरलोडेड ट्रक आशिल्लो. ताका सांगलें 8 टन चड आसा म्हणून. तो 100 रुपया पर टना प्रमाणे 800 रुपया 1000 दिल्ले, 200 रुपया परते दिवंक नाशिल्ले. म्हाका अजून याद जाता. म्हाका दिसता तुमच्या बद्दल खुबशे लोक आमच्या बरोबर आशिल्ले त्या वेळार. पूण त्या वेळार पासून अजून पर्यंत गव्हर्नमेंटान हाजेर इन्व्हेस्टिगेशन करूंक ना. So excise scam, which is of Goa, is of much larger magnitude than what it looks like, and it has to be with the active connivance of the topmost official or somebody from the government. It cannot happen without the intervention or involvement of these authorities or government. आणि हाजेर ईडी लावपाकच जाय तांचेर. म्हणजे जो रूल बाकीच्यांक ऍप्लिकेबल आसा तो भारतीय जनता पार्टी कित्याक जायना हो मोठो प्रश्न आसा. अमित बाब, तुम्ही एक आरोप केला त्या ऑफिसराक ट्रान्सफर केलो म्हणून ते इन्सिडेंट जावन. सो तो ट्रक धरलो तो कोणाचो कितें ती आयडिया तुमकां? हेच आसतलें. म्हणजे तो कोणाचो ट्रक हो फायंड आउट करतलो जाल्यार ताका त्या वेळार कोणाचे कॉल आयिल्ले पळय ते फायंड आउट करचे पडटले. आनी ताणें कोणाक कॉल केले ते फायंड आउट करचे पडटले. व्हेरी सिंपल टू डू इट. इवन व्हॉट्सएप कॉल जर ताच्यातल्यान गेला जाल्यार नाव दे हॅव द मेकॅनिझम टू डिटेक्ट हू हॅज मेड अ व्हॉट्सएप कॉल. द कन्वर्सेशन मे नॉट बी देयर बट नंबर्स कॅन बी डिटेक्टेड. हांचे पॉलिटिकल पार्टी ओपोनंट्स आसा तांचे नंबर काडपाक तांचे काडपाक ते सदांच फुडें आसता मध्ये. व्हाय कांट दे डू दिस? Question remains unanswered. Is Raut is made a scapegoat today for catching that truck. ताणे धरलो 2.5 कोटी ते 2.5 कोटी कोणाचे तरी गेले. ताका लागून ताका पनिशमेंट म्हणून खंय तरी धाडला आनी ताका सांगता की लॅप्स आशिल्लो 45 लॅक्साचो. 45 लॅक्साचो ट्रक धरला म्हणून लॅप्स आशिल्लो जाल्यार त्याच राती सस्पेंड करून जाय. कित्याक करूं ना ताका? Why was he not suspended the same day 45 लॅक्साचो ट्रक गोंयच्यान एस्केप जावन गेलो म्हणून? डेली अशें आसा. Why एक्साइज डिपार्टमेंटाचे मनीस जे मोल्या चॅकपोस्टार आसा तांकां कित्याक सस्पेंड करूं ना पर्यंत? थंयच्यानूय ट्रक धरल्या, लाखांनी धरल्या. पोळ्या चॅकपोस्टांतल्यान ट्रक धरल्या कर्नाटका बॉर्डरीचेर. थंयचो एक्साइज डिपार्टमेंटाचो ऑफिशियल कित्याक सस्पेंड जावना? Why only this Raut is suspended today? Question remains unanswered because एकट्याकूच तास कित्याक धरता? कारण ताणें 2.5 कोटीचो ट्रक धरलो म्हणून खंयच्या बीजेपी ऑफिसराक कनेक्टेड आसा त्या बीजेपीच्या मनशाक कनेक्टेड आसा हे फायंड आउट करपाक जाय. ट्रक हरियाणाच्यान आयला. ट्रक हरियाणा बॉर्डर क्रॉस करून आयला. हरियाणा बॉर्डर इज अंडर कंट्रोल ऑफ बीजेपी. ताच्या मागीर तो युपीन गेला आनी युपीच्यान मागीर हांगा गोंयान आयला, महाराष्ट्रान. सगळ्यो स्टेटी आसा त्यो बीजेपीच्या गव्हर्नमेंटाच्या अंडर आसा. ह्यो सगळ्यो बॉर्डर बीजेपी सरकाराच्या अंडर आसा. आयलो कसो तो युपींतल्यान म्हणजे फुडें मध्य प्रदेश आनी महाराष्ट्रा करून? 2.5 कोटीचो सोरो हरियाणा ट्रकाचो रूट ताणी सांगला म्हाका. एक्साइज डिपार्टमेंटान दिले गजाली. केम फ्रॉम हरियाणा टू यूपी टू मध्य प्रदेश टू महाराष्ट्र एंड गोवा. आनी गोंयान तो धरल्या उपरांत गोळ जालो. ताका फोन केले की ते सोड, पूण तो पर्यंत लेट जालो. सो दॅट मीन्स ही हॅज बीन मेड स्केपगोट इन दिस स्कॅम. Somebody's money is involved in this. Somebody who is connected to BJP is involved in this. आणि म्हणून ताजी रेडी लागची ना. ताजी रेडी लागची ना कारण तो बीजेपीचो मनीस. आणि इन्व्हेस्टिगेशनूय जावचें ना. सो आमी मागता सरकारा कडेन आनी चीफ मिनिस्टरा कडेन की ताणें हाजेर क्रिमिनल इन्व्हेस्टिगेशन करचें. बिकॉज एक्साइज स्कॅम इज मच लार्जर
then as I said is what it looks like. 500, 600, 700 कोटीचो जो सोरो गोंयच्यान भायर वता ताचे रेव्हेन्यू लॉस जे आसा ते इमॅजिन कर 20%च धरलेले पळय. So Goa is losing hundreds of crores of rupees, yet government is silent. Why is a question. आणि गोंयची जी रिटेल स्टोर्स आसा आज गोंयच्या बारीक मनशांचो जो धंदो आसा ते आज व्हडले रिटेल स्टोर आसा ते डिस्ट्रॉय करता. व्हडले रिटेल स्टोर आसा ते डिस्ट्रॉय करता कारण बारीक जो गोंयचो रिटेलर आशिल्लो दे कॅनॉट अफोर्ड टू सेल इट एट द प्राइस what these retail stores are selling. आज अल्कोहोलाचो कॉस्ट तांचेकडे आमचे रेस्टॉरंट बिझनेस आसा म्हणून तुका सांगता हांव. आज जेन्ना तुका 2700 रुपया सकल तू जर बॉटल विकपाक शकना ब्लू लेबलाची जाल्यार ती बॉटल 2300 रुपयान भायलो रिटेलर कसो विकता. Either he is selling it duplicate or he is getting it from Haryana. Is it not easy for excise department to find this? Election आकडे भोवता तशे भोवा चेक करा. दर अल्टरनेट डे रिटेलराचे रेड मारांनी चेक करा कितलो स्टॉक परचेज जाला कितलो स्टॉक परचेज जावना तो. It is very easy. There has to be an order which has to be just checked up from the distributor to them and their bills, their sale of the counter shelf. शक्य ना कारण excise department बरबटला घाणीन. And I think that is what this is all about. This needs to be investigated by independent investigation agency. आणि आमची मागणी आजय फुडें वचत जाल्यार CBI इन्वेस्टिगेट करपाक जाय. जरी CBI probably is also stooge of the government, but we don't believe anymore in Goa Police Department to inquire into a scam of this magnitude. तुमका भय कितलो तेंपूच हो विषय एक्साइज डिपार्टमेंटाचो घेतच आसा पण हेजें सोल्युशन काय ना म्हणजे गव्हर्नमेंट सायडीन काय एक्शन घेवना म्हणजे तुमी करतले कितें फुडें. म्हाका दिसता मरे आयची परिस्थिती अशी जाल्ली जाल्यार करतले म्हणजे लोकांनी विचार करपाक जाय. आतां आमी आनी कितें करतले. इन्वेस्टिगेशन इज विथ द गव्हर्नमेंट. 1.5 year म्हाका दिसता जाल्यार हांव एकटोच असो जो एक्साइज डिपार्टमेंटाचो विशय घेता. आमी रिटेलरांकडे उलयले तांची परिस्थिती बिकट जाल्या. गोंयान कशे तरेन लॉ अमेंड केलो गेलो एअरपोर्टार भायल्या एका मनशाक लागून लिकर स्टोर दिवपा खातीर हे आमी पळयले. हे सगळें कशें घडटा. सरकाराच्या कन्यावान जाल्ल्या शिवाय घडूं शकना. जेन्ना सरकारूच जर चोरी करपाक गुंतला आसत जाल्यार आनी कितें करपाचें. सो लोकांनी ह्यो गजाली समजुच्यो पडटल्यो आनी आवाज उठोवचो पडटलो. नाव एवरी सिंगल डे एवरी सिंगल मंथ 3 ते 4 ते 5 ट्रक जर धरता कर्नाटका एक्साइज डिपार्टमेंट किंवा महाराष्ट्र एक्साइज डिपार्टमेंट जाल्यार कोटींचो सोरो तो वतालो खंय तो तयार जालो खंय हे फायंड आउट करपाक सरकाराक शक्य ना. तो कितें घरांनी तयार जायना. एक 50 लाखाचो स्टोर आसा जाल्यार एक ट्रक भर तो सोरो आसता. तो ट्रक भर सोरो काय कोणी घरा सोडाची बॉटल कशें करूं ना न्ही डिस्टील. ती खंयच्या तरी डिस्टिलरीन जाला आनी प्रत्येक डिस्टिलरीचेर एक्साइज डिपार्टमेंटाचो एक एक्साइज ऑफिसर आसता हू इज पेड बाय दी एक्साइज बाय दॅट कंपनी. सो ताका खबर नासतना हें जावंकूच शकना. सो ताजेर कोणाचो दबाव येता हे सोडपाक होय मोठो प्रश्न आसा. सो म्हाका दिसता ह्यो गजाली पळोवच्यो पडटल्यो. सरकार हॅज टू इमिडिएटली एक्ट इन द मॅटर and go after these scamsters or else आम्ही बिलीव करता की हातूंत भितर सरकारातले कोण तरी मोठे मनीस इन्वॉल्व. आनी पॉले ते मॅडमचे नाव येता हितून सुद्दां सेम आता मॅडम म्हणून हांव ह्या वर्षाचेर हांव काय आज उलयना. एक्साइज डिपार्टमेंटान सांगची हिरो मॅडम बाबा ताई आई कोण आसा ती खबर ना आमकां. पूण कोण आसा ताजेर म्हाका दिसता एक संशोधन करपाक जाय ना पण इन्वेस्टिगेशन तरी करपाक जाय. इट इज व्हेरी सिंपल टू डू दीस. काका आसूं मामा आसूं मावशी आसूं नाल्यार कोण आसूं काणकोणाक कोण इन्वॉल्व आशिल्लो ते आमकां खबर आसा. काणकोणाचो एक मोठो मनशाचे 2-3 ट्रक धरले ते सोडले कोणी ते आमी पळयले. पोलीस स्टेशनार पावल्या उपरांत ट्रक कशे सुट्टा ते आमी पळयले. सडनली पेपर कशे जाता ते आमी तयार पळयले. गाडयेर पेपर कित्याक नाशिल्ले ह्या प्रश्नाचें उत्तर कोणूच दिना. सो म्हाका दिसता हो विशय जो आसा हो विशय व्हडल्या प्रमाणान इन्वेस्टिगेट जावचो पडटलो आनी तीच आमी मागणी केल्या. तातूंत भितर कोणूय इन्वॉल्व आसूं पूण यू आर प्लेइंग विथ दी not just the revenue of this state but also with the lives of the people and that is why it is more worrisome. Thank you.